आयज गोंयच्या लोक आयज आयज गोंयच्या लोकांक आनी गोंयकारांक एक खूब दुखद हें आसा तें म्हणजे बाब रवी नायक जो पात्रांव म्हणून सगळे वळखताले आनी गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री तसोच आतांचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जेंचे दुखद निधन काल रात्री जालें आनी एक सगळ्यांक एक शॉकिंग गजाल आहली कारण कितें एक व्हडलो नेतो बहुजन समाजाचो एक खामो म्हणपाक शकता कारण तेणें जें कार्य केल्लें आसा ह्या कितलेशीं वर्सांत आनी तेजे कडल्यान आमी खूब शिकपाक सारकें आसा आमी जेन्ना ताका मेळटाले तेन्ना तो प्रत्येक वेळार आपल्यो ज्यो पयलींचे कशें तेंच्यांनी वावर केल्लो आसा कशें काम केल्लें आसा हेजे प्रत्येक वेळार आमकां सांगताले आतांच एक दीस पयलू 2 दीस पयलू आमकां तो जेन्ना हरवळे एक आमचो प्रोग्राम आसलो त्या दीस आमकां मेळलो तेन्ना म्हाजे कडेन उलोवप जालें त्या टायमारूय तेणें खूब बऱ्या प्रमाणान सांगलें की एकजूटपणान काम करपाक जाय आनी खुबशें काम फुडें व्हरपाची गरज आसा कारण आमच्या बहुजन समाजाचें जें सदांच तो म्हणटालो तें हीत राखपाक जाय आनी तें हीत राखलें नाल्यारूच तें फुडें आमी गोंय बरें व्हरपाक शकतले गोंयकार फुडें बरें रावतले म्हणून एक तेजें विजन जें आसा तें विजन गोंयकार आनी गोंय हें विसरपाक शकना तें विजन आमी फुडें व्हरपाची खूब गरज आसा मुणकाराच्या हितून तेणें कितलोसो आपणाचो हातभार जो आसा तो लायिल्लो आसा आनी तेका लागूनूच म्हाका दिसता कितलेशे आमचे जे कसेल तेजी जमीन म्हणटा ती जमीन आमकां खूब जाणांक मेळपाक शकली जे गरीब लोक जे लोकां कडेन कांय नासलें त्या लोकांक आपणाचो हक्क जो आसा तो त्या टायमार मेळलो आनी तेजो जो हातभार आसा हो आमी सदांच याद दवरपाची गरज आसा तशेंच जेन्ना आमी पळयता की स्पोर्टिंग सॅक्टरान कित्याक आमी जेन्ना मेळ्ळे तेका तेन्ना तो आपूण सांगपाक लागलो की आपूण एकूच जो गोंयचोच न्हू आख्ख्या देशांतलो एक व्हॉलीबॉल नॅशनल प्लेयर तो जावन आसलो आनी तेणें स्पोर्टिंग सॅक्टरान पसून आपणाचो वाव जावं क्रिकेट जावं आनी खंयचे स्पोर्ट्सान तो आपूण जावन स्वताक खेळटालो आजून पसून ताका ती उमेद आहली ती लगाव आहलो आमी पळयता की एग्रीकल्चर सॅक्टर जो खूब मोठ्या प्रमाणान आयज गोंयांत पळयता आनी कितेंय ताका आमी गेले नाल्यार कितेंय सांगलें नाल्यार तो आपूण ना म्हणनासलो शेतकारांक म्हणटा तो पयलू हातभार लावपाचो हात म्हणजे शेतकार आमचे मेन बॅकबोन म्हणटालो आनी ते शेतकारांक हात लावपाक म्हाका याद येता की आमच्या मतदारसंघान जावं गोंयभरान कितलेशे आयज शेतां बुडलीं शेतां पिड्ड्यार जालीं आनी ताका एक उलो मारलो ताका सांगलें की इतली शेतांक आमकां त्रास जाला ताणें एक उतरान सांगलें की सगळ्यांक आपूण दितलो सगळ्यांक पयशे दितलो कित्याक हे पयशे जे आसा ते शेतकारांचे पयशे आनी सगळ्यांक तेणें कंपन्सेशन दिलें आनी हे पयले फावट जालें तशेंच आयज एग्रीकल्चर पॉलिसी तेंच्या नांवान कितलोसो त्रास आनी गांवांनी वचून अशी पॉलिसी म्हणून तुमी पळयता सर कितल्योश्यो पॉलिसी हाडटा पूण त्यो पॉलिसी गांवांनी वचना आमी पळयलें की गांवांनी वचून लोकां कडेन विचारून पंचायतीन वचून जावं जो एक्सपर्ट्स आसा तेंचे कडेन विचारून एक बरे पद्दतीची जी एग्रीकल्चर पॉलिसी जी ऑपोजिशनान बसून तांकां सपोर्ट केलो की अशी पॉलिसीची गरज आसा असले तरेची पॉलिसी ह्या आमचो रवी नायक बाबान ती हाडली आनी तेंच्या हातभारान आयज ती फुडें वयता सो सगळ्यांक म्हटल्यार आयज आमच्या गोंयभरान एक दुखद अशी घटना जी घडल्या आनी एक तेंच्या फॅमिलीकूय आमी आमचो कॉन्डोलेन्सीस दिवपाक सोदता तशेंच गोंयभरांतल्या सगळ्या लोकांक एक याद करपाक की रवी नायक हो एक आवाज गोंयकारांचो आवाज गोंयचो आवाज आनी गोंयचो आवाज जो फुडें व्हरपाचो अशें आमकां तरी दिसता आनी तेजे आत्मेक शांती मेळची लास्ट म्हाजी भेट 2 दीस पयलू जाली आनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की तेंच्या वांगडा एक इंटरव्यू म्हणल्यार तो आसून हांव एक इंटरव्यू लास्ट म्हाजे कडल्यान जाली आनी एक बरे पद्दतीन आमचें उलोवप जालें एक ती आठवण सदांच याद उरतली कित्याक एक ज्येश्ठ असो नेतो आनी गोंयचो समाजीक कार्यकर्तो जेंच्यानी समाजांत खुबशें कार्य तेंच्यांनी केल्लें ही आठवण सदांच फुडें बसून फुडल्या जनरेशनाक पावोवपाक लागून बसून आमकां खूब याद उरतली त्या दिसा खूब जाणांचे तेंच्या हातीन भोवमान जालें तेंच्या हातीन खूब जाणांक गौरव सन्मान जालो आनी सगळे गोंयभरांतले सगळे जे लोक आसा भंडारी समाजाचे जावं बाकीचे समाजाचे ते त्या दिसा येयले आनी तांकां ती एक भेट अशी मेळोंक शकतले सो परत एकदां तेंच्या फॅमिलीक कुटुंबाक कॉन्डोलेन्सीस तशेंच तेंच्या आत्मीक शांती मेळची